लेबर कोड लागू झाल्या कालच्यान तुम्ही त्याची डिमांड करता अशें आसा की लेबर कोड जो जाल्लो आसा हांव वेलकम करता. कारण तातूंत ती बरीचशी प्रोविजन अशी आसात की ती कामगारांच्या फायद्याची आसा. उदाहरणार्थ पयलीं जे कायदे आसले म्हणजे 29 कायदे आशिल्ले, तातूंत कॉन्ट्रॅक्ट लेबर एबोल्यूशन आसलो, पेमेंट ऑफ वेजीस आसलो, बाकीचे खूब कायदे आशिल्ले. ते सगळे रिपील करून फक्त 4च कोड केल्या जाता. तातूंत वेज कोड आसा, इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड आसा, मागीर फॅक्टरीन तितून तो एक कवर केल्लो आसा आनी स्टँडींग ऑर्डर आनी बाकीचो सोशल सेक्युरिटी एक कोड आसा. आतां ह्या 4 कोडां भितर एक जे बेनिफिशियल वर्करांक जे आसा तातूंत 2 गोश्टी आसा. एक की कॉन्ट्रॅक्ट लेबर हो जो एनमास जे करताले इवन मॅन्युफॅक्चरिंगांत आनी कितें अनफॅर लेबर प्रॅक्टीस करताले तें आतां स्टॉप जातलें. कारण आतां पयलीं कशें आसतालें बोर्ड करपाक जाय आशिल्लो, तेजेर तें मांडपाक जाय आशिल्लें, तें जाल्या नंतर तें जातलें. पूण आतां तो विशय उरोंक ना, कारण बोर्ड गोंयांत जावंकच ना. 72 पासून बोर्डच जावंक ना. बोर्ड जावंक ना, एबोल्यूशन करपाचो प्रश्न येवं ना कितलो वर्सां. आतां हितून कितें जातलें की कोर मॅन्युफॅक्चरींग एक्टिविटी आसा पळय तातूंत जो कॉन्ट्रॅक्ट लेबर एंगेज करता ताका तो रेगुलर करचो पडटलो. हितून प्रोहिबिशन आसा डायरेक्टली. हितून कशे गोंयचे कामगार, गोंयचे जे यूथ आसा ते कशे बेनिफीट जातले तेच तुका सांगता न्हू. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जो आतां मॅन्युफॅक्चरिंगाक करताले तो डायरेक्ट एम्प्लॉई जातलो. हें एक डायरेक्ट बेनिफीट. जॉब सेक्युरिटी मेळटली तांकां. दुसरें कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक अपॉयंटमेंट लेटर दिवपाक जाय कंपल्सरी, मॅन्डेटरी आतां मॅन्डेटरी. हय. दुसरें तेंचो पे जो आसा तो सगळो इलेक्ट्रॉनीक पेमेंट करपाक जाय, रिकॉर्ड दवरपाक जाय, ते सबमीट करपाक जाय रिटर्न. आनी कोणूय करपाक जाता. आनी आतां एक तातूंत दुसरें बेनिफिशियल जें म्हाका दिसता अशें म्हणटा की चडशीं पळय झगडीं गोंयांत जातालीं, हें जातालो स्ट्रायक वगैरे जातालो, तो कित्याक लागून जातालो की हांगातले मालक जे आसा ते युनियनाक मान्यता दिनाशिल्ले. ओके. मागीर तो मार्क्सन आसूं किंवा ते तेवा आसूं या खंयचे कितल्योश्यो कंपनी आसात जे युनियनाक मान्यता दिनाशिल्ले. हातूंत एक प्रोविजन आसा की तुजी जर मेंबरशीप 51% आसत जाल्यार त्या युनियनाक मॅन्डेटरी मान्यता दिवपाक जाय, म्हणजे रिकॉग्नायझेशन एक युनियनाक मेळटलें. अशें कितले युनियन आसा सर? खूब युनियन आसा गोंयांत, खूब युनियन आसा. म्हणजे आतां कितले एका मान्यता खूब लोकांक मेळटली? मान्यता मेळटली. खूब लोकांक मान्यता. खूब लोकांक मान्यता मेळटली. सो एक बरी गजाल. प्रोसिजर ही एक सगळ्यांत बरी गजाल. दुसरें कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांचेर आज पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक वर्कमॅन म्हणत नाशिल्ले, तो आज डेफिनेशनच कॉन्ट्रॅक्ट लेबर येयला. अंडर इंडस्ट्रियल एक्ट पळय तातूंत इंडस्ट्रियल लॉ आसा पळय, कोड आसा पळय इंडस्ट्रियल कोड, तातूंत तो येयल्लो आसा. दुसरें बाकीच्यो काही गोश्टी आतां पयलीं पेमेंट ऑफ वेजीस एक्ट आशिल्लो पूण इम्प्लिमेंट जायनाशिल्लो. कारण कितें आशिल्लें, तेजी लिमीट आसली 24,000 आशिल्ली. मॅनेजमेंट कितें करताले, तो पेमेंट ऑफ वेजीस येवंक जायना, तांकां बोनस एक्ट एप्लिकेबल जावंक जायना, मागीर तुजो PF एक्ट जावंक जायना, पूण तेजी सॅलरी 24,000च्या वयर दवरप. म्हणजे खंयचेच कायदे इम्प्लिमेंट जायना. आज तें जावचें ना. आज जनरल मॅनेजर सुद्दां पेमेंट ऑफ वेजीस येयलो. लिमीट ना. लिमीट सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक ते एप्लिकेबल जातलो. पगार तुका काडलो समज 2 दिसां भितर पेमेंट दिवपाक जाय. विदीन 2 डेज तेजे लिगल ड्यूज क्लियर करपाक जाय. सॅलरी ही 7 तारखेक पेमेंट करपाक जाय कंपल्सरी, मॅन्डेटरी. तातूंत प्रोविजन खूब आसात. फक्त ती कशी तूं इम्प्लिमेंट करतलो, फक्त इम्प्लिमेंटींग मशिनरी हेंच्यांनी बरी करपाक जाय. हें मेन आसा सरकारान. हय. आतां तेजे कायदे रूल्स जे आसा ते रूल्स आज फ्रेम जावंक ना. ताका 45 डेज वयतले, सजेशन ऑब्जेक्शन येतले आनी मागीर एक फ्रॉम 1 एप्रील तो फुल्ली इम्प्लिमेंट जातलो. पूण ताजी प्रोविजन जी आसा ती काही प्रोविजन आतां सुद्दां तुज्यान इम्प्लिमेंट करपाक मेळटा. इंडस्ट्रियल कोर्टान जे चालू आसा चालू उरतले. तातूंत केशी ज्यो 25-25, 30-30 वर्सां वयतल्यो त्यो बेगीन जातल्यो. कारण आतां कितें आसा, लेबर कोड बी आसचें ना. वर्कराक 5-4-5 वर्सां कन्सिलेशन लेबर कमिशनाक मॅटर पेंडींग उरताली. विदीन 45 डेज टर्मिनेशन ज्यो असल्यो मॅटर, रिटायरमेंट टर्मिनेशन ह्यो ज्यो मॅटर आसा विदीन 45 डेज वर्करच डायरेक्ट इंडस्ट्रियल ट्रिब्युनल केस फायल करू शकता. 45 डेजान सगळं डायरेक्ट इंडस्ट्रियल ट्रिब्युनल वचचें. चड ते वर्सां झगडपाची गरज ना. आनी लेबर कोर्ट आतां एकच जातलें. तातूंत म्हणजे 2 करपाक जाता पूण 2 बेंच जातले. आतां कशें सिंगल जज आसलो तशें 2 जज जातले. एक ज्युडिशियल आसतलो आनी एक एडमिनिस्ट्रेटीव आसतलो. तातूंत बऱ्योचश्यो गोश्टी क्लियर जातले. तेंच्यांनी दुसरें सुद्दां हें घातलां की तातूंत ते रूल्स येतले आतां ड्राफ्ट रूल पयलींचे आसात ताचे वयल्यान सांगता तुका की तातूंत टायम फ्रेम आसा. म्हणजे तुवें 15 दिसां भितर हें फायल करपाक जाय, रिटर्न स्टेटमेंट विदीन 15 डेज फायल करपाक जाय. तेजे थोडेशे टायम फ्रेम आसा. मागीर एडजॉर्नमेंट 3 वयर तुका घेवपाक मेळचें. म्हणजे टायम फ्रेम म्हणजे आनी बरें जातलें न्ही, बेगीन जातलें. 3 तुमी अशें म्हटलां तातूंत ते इम्प्लिमेंट थोडेशे डिले जावं शकता. पूण जे आतां डिले जातालें आतां कांयच करपाक मेळनाशिल्लें तें क्लियर जातलें. दुसरें अनफॅर लेबर प्रॅक्टीस जे मॅनेजमेंट करताले तेजी केसी आमी डायरेक्टली इंडस्ट्रियल ट्रिब्युनलाक वचूंक शकता. अशें अजून तें क्लियरिटी ना पूण तें करपाक मेळटलें. ओके. आनी बऱ्योचश्यो गोश्टी विक्टिमायझेशन, हॅरेसमेंट हो कमी जातलो. अनफॅर लेबर प्रॅक्टीस कमी जातले ज्या जाग्यार युनियन एक्टीव आसा. आतां
लेबर्स खूप चार्ज करता म्हणून खुबशे इश्यूज जाताले हय. तेजेर कितें रेट्साचें कितें जाल्या रेट कोर्सान रेट्स म्हणजे म्हाका कळना चार्ज आतां तो प्रश्न येवचो ना न्हू लेबर्स चड चार्ज करता कोण? हांगा जो डेली वेज लेबर्स आसताले ते चार्ज करता पळय ते कित्या लागून करताले हं, तांकां PF दिवपा जाय म्हणटाले हे खाताले हे खाताले आतां पेमेंट स्लीप तुका दिली हं, अपॉयंटमेंट लेटर दिलें तुका PF आतां ESI जे आसा ESI तुजें 10 वर्करां वयर तुका कमी हें जालें PF 20 वर्करां वयर तुका PF मेळ्ळो हय आतां ती लिमिटाचो तो इश्यू आसा तो डिस्कस करून तो सॉर्ट आउट जातलें पूण हे जे कायदे आसा एकदां जर तूं हितूर गेलो PFात गेलो युनिवर्सल नंबर मेळ्ळो जाल्यार हे आतां कितें करताले ते ताका मेंबर करून घेयनासले आनी दाखयताले 15,000 वयर आहा हं. आनी मेंबर करपाची गरज ना अशें तें आसलें तेची क्लॅरिटी येतली आनी कसले गजाल सर ते काडटा म्हणटाले हय की आमकां दवरले आनी हय. काय सांगू नासतना काडले बी हय, पण ते कितें रूल आसा तितून तातूंत कंपल्सरी ते आतां कोणाक काडलो काडचे जाल्यार पयलीं कितें रूल्स आसा ताका जें पयलीं मेळटालें 15 डेज आतां आमचे कडेन 45 डेज आसा हं, सेंट्रल गव्हर्मेंट 15 डेज रिटायरमेंट कंपल्शन ग्रॅज्युटी आतां फिक्स टर्म आहा ताका समज काडलो फिक्स टर्माक जाल्यार एका वर्सा भितर ग्रॅज्युटी मेळटली बाकीच्यांक 5 वर्सां लागता म्हणजे तातूंत कॉन्ट्रॅक्ट लेबर येता की ना तें तातूंत एक इश्यू येतलो येतलो पूण ताचें इंटरप्रिटेशन जावन कितें ना कितें तरी तातूंत सोल्युशन मेळटलें अजून वेळ लागतलो हय ताका थोडो वेळ लागतलो पूण क्लॅरिटी येवपाक आनी 90 दीस सुमार आसा ताच्या नंतर सारकें फूल क्लॅरिटी येतली पूण बेजीक जें इम्पॉर्टंट जें आसा तुका हांवें तुज्या समोर दवरलेलें आसा ओके आनी एक दुसरें आसा फक्त हांव ह्या गव्हर्मेंटाक ऑलरेडी हांवें लेबर मिनिस्टराक लेटर केल्लें आसा हं. की आमच्या गोंयांत एक बेनिफिशियल पयलीं 2020 45 डेज रिटायरमेंट कंपल्शन आशिल्लें हं, ते ह्या कोडान 15 केलां तर ते ह्या गव्हर्मेंटान रिटेन करपाक हे आसा ताका पावर्स आसा पावर्स आसा कारण हे कोंकरन लिस्ट आसा लेबर हे जो आहा तो कोंकरन लिस्ट आसा हं. तेंच्यांनी ते जशें हेंच्यांनी ऑर्डर काडल्या नोटिफिकेशन काडलें रिपीलाचें तशें ते 2020 ते रिपील करीत आनी तेच कंटिन्यू करीत बेनिफिशियल लेजिस्लेशन ऑलवेज बेनिफिशियल आनी तातूंतल्यान एक जातलें की हे तें जर इम्प्लिमेंट करूंक ना तें जर काडलें भायर जाल्यार हांगा रिट्रेंचमेंट खूब जातलें कारण आज कामगारांक चड पयशे दिवचे पडटा म्हणून रिट्रेंचमेंट लोक कोण करिनासले हय ते एनमास जातलें तें स्टॉप जावपाक जालें म्हणून हांव अपील करता CMाक सुद्दां की ताणें तें तशें रिटेन करचें ऑलरेडी हांवें लेबर मिनिस्टर लेटर केल्लें तुम्ही पळयतात GNH.